day has been a milestone in the journey of school, which has grown from humble beginning to its eminent stature. Good morning to one and all present here. Today is a wonderful day, and it gives me, Prashasti Shirodkar, an immense pleasure to welcome you all on the 54th Foundation Day of our school, Swami Vivekanand Seva
by Swami Vivekananda Seva Sangh in 1969. That is in the month of July, and on this day, 17. Initially, the school was founded for the common people or the poor people of the village Oshel. But as there was no building owned by the society, the school was shifted in the Sivolim village. In the beginning, the school was started in a old building near Vasanta Vidyalaya. That building was called Dedla. Later on, it was shifted to Clement House. And in 1978 or 77, the school was shifted to Porto Vado. Recently, one mango tree had fallen down there. It was shown on the news channel. So the school was running in 10 different houses, rental houses. In the beginning, there were 3 divisions in each class. Around 800 was the total strength of the school. Later on, with the efforts taken by the then students, parents, teachers, management, this ground was purchased for the school building. This was a playing ground which was called as Sakurli ground. So there were football matches held here. And in the 90s, the buildings started coming up. And today we have our own premises belonging to Swami Vivekananda Seva Sangh's Kirti Vidyalaya. So this is the travelling journey of Kirti Vidyalaya. So one of the convener, Bhaskar Gadgil, along with founder chairman Pandarinath Paigankar, Pandari Oltekar, and many more. One of the member is there on the days, Shri Jagannath Narsu Manrekar. So, since last 8 years, since I took as a charge of headmaster, our manager, Paramananda Mandrekar, as a manager of this institution, chairman, Rajesh Vangadkar and others, we have tried to bring so many changes in the school. Recently, our school result, what I am talking is about SFX High School, our 12th standard students have fared much better than all other institutions in Sivoli. So one of the headmistress, she congratulated me that your ex-students have fared much more better than all other institutions. So this is the product that we are producing in Kirti Vidyalaya. The school is for the common people, to bring them up. So on this auspicious day, we have with us as a chief guest. दुसरो मुद्दो म्हणजे आमच्या 10वीच्या भुरग्यांचो सत्कार समारंभ आणि तिसरो नॅशनल एज्युकेशन डे ऑर नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी ही ह्या इन्स्टिट्यूटान कशी इम्प्लिमेंट जावपाची आसा पळय तेजेर. सो एक मे बी आय विल टेक युअर 5-10 मिनिट्स बट आय हॅव टू टॉक. फर्स्ट ऑफ ऑल हे इन्स्टिट्यूट 17 जुलय 1947
70 दॅट इज 17 जुलै 1969 म्हणजे आयचो दीस. ह्या दिसा ह्या इन्स्टिट्यूटान पहिली क्लास भरलेली. 3 टीचर शिक्षक ह्या हितून इन्स्टिट्यूटान येवन हे इन्स्टिट्यूट सुरू केल्लेले. सर्वप्रथम ह्या इन्स्टिट्यूटाचो हेड मास्टर म्हणटा पळय तो भास्कर गाडगील हेणी हे इन्स्टिट्यूट आयच्या दिसा इन्स्टिट्यूटाचे क्लासीस सुरू केल्ल्यो. हांव भास्कर गाडगील आयज आमच्या संवसारांत ना, आमच्या मदेगांत ना, पण काळजानसून असल्या लोकांचे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच भास्कर गाडगील हो शिवोचो न्हू, हो भायलो हांगर येवन एक स्ट्रॉंग कोर ग्रूप म्हणटा पळय तिणी हो स्थापीत केलो हांगा. तितून एक मेन फावंडर आनी मेन मनीस आसलो म्हणटा तो पंढरीनाथ हरिचंद्र वांयगणकर. तो ह्या इन्स्टिट्यूटाचो फावंडर प्रेसिडेंट जालो. तेज्या बरोबर जवळ 16 लोकांनी 1969 ही संस्था स्थापीत केली. टायम जाणा जातलो म्हणल्यार ही नांव ह्या लोकांची वाचूंकूच जायी की ज्या लोकांनी ह्या इन्स्टिट्यूट उबारपाक पळय जें कितें केलां 54 वर्सां पयलीं त्या लोकांक आमी उगडास करूंकूच जाय. जसो आपलो बापूय आसता पळय, आमी खूब फाटीं बापूय मेल्या उपरांत तेजें वर्स श्राद्ध हें तें करूंक नासतात. आसतना जें करूंक जाय पळय तें करूंक सोदिनात. सो आयज हे आमचे लोक खूब जाण ना आमच्या मदेगांत, पूण स्टील तेंचे रिमेंबर आमी करूंकूच जाय. सर्वांक हांगर बसलेल्यांक खबर आसूंकूच जाय. सो हांव हेंची नांव वाचता. मुद्दाम एक तुमी लक्ष दिवन आयकपाचें. सर्वप्रथम ह्या इन्स्टिट्यूटाचे कॉन्स्टिट्यूशन बरोवणारो आनी सेक्रेटरी म्हणून पद, तशेंच ह्या इस्कॉलाचो पयलो हेडमास्टर म्हणून मान स्थापीत करणारो मनीस भास्कर गाडगील. तसोच ह्या इन्स्टिट्यूटाचो फावंडर, प्रेसिडेंट आनी चेअरमन पंढरीनाथ हरिचंद्र वांयगणकर. तसोच ह्या इन्स्टिट्यूटाचो फावंडर ट्रेजरर ह्या मनशान ह्या इन्स्टिट्यूटाक लागून ह्या इन्स्टिट्यूटाची जमीन विकती घेवपाचे पर्यंत आनी खूब वेगळे प्रकारान प्रयत्न करून ह्या इन्स्टिट्यूटाक उबें करपाचो प्रयत्न केलो. तो म्हणजे विठ्ठल शिरोडकर. आयज तेंची चेडूं आनी ह्या इन्स्टिट्यूटाची एक्स टीचर शीला वेर्णेकर सुद्दां हांगा आसा. हांव तेजे सुद्दां काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा. नारायण पार्सेकर, श्रीपाद पेंडसे, रामचंद्र मयेकर, पंढरी गोलतेकर, रवनाथ सावंत, लक्ष्मीकांत नायक, विश्वनाथ चोरंकर, प्रतीक गारगाळकर, विठ्ठल सालगांवकर, दिगंबर पेडणेकर, यशवंत लाडू गोवेकर. यशवंत लाडू गोवेकर म्हणजे हो डॉक्टर सचिन गोवेकराचो बापूय. आनी हालींच एक 4 दीस जाले दिगंबर पेडणेकर हो एक्सपायर्ड जालो, हो संवसारांत ना. हे प्राथमीक हे सगळे पयले मनीस 1970 ज्यांनी हे इन्स्टिट्यूट उबें केले. 1917 16 मार्च 1970 ह्या इन्स्टिट्यूटाची सोसायटी फॉर्म जाली. कायदेशीर सोसायटी फॉर्म जाली एका वर्सा नंतर, म्हणजे 16 मार्च 1970. 12 मार्च 1970 कायदेशीर सगळे मेंबर हे 15-16 लोक जाल्लेले. आनी हेंच्या भितून सगळे डिस्कशन जावन कोण प्रेसिडेंट जावंक जाय, कोण चेअरमन जावंक जाय, कोण सेक्रेटरी जावंक जाय, हे सगळे थारोवन मागीर कमिटी रेजिस्टर जाल्लेली 1970. सो हांव सगळ्या वतीन तुमकां सगळ्यांक मागता, हे लोक ना तेंचे काळजानसून देव बरें करूं. मुद्दाम तुमी तांकां ताळयो मारपाच्यो. तशेंच हे इन्स्टिट्यूट आफ्टर दीस पीपल काही जे महत्वपूर्ण लोक हे इन्स्टिट्यूटान जॉईन जाले. एक ह्या 16 लोकां उपरांत लोक जे पळय मेंबर जाले इन्स्टिट्यूटाचे, तितून जगन्नाथ मांद्रेकर, नारायण नार्वेकर, जगन्नाथ मांद्रेकर, नारायण नार्वेकर हो प्रेसिडेंट आनी चेअरमन सुद्दां काळी तेप ह्या इन्स्टिट्यूटाचो आसलो. जगन्नाथ मांद्रेकर सेक्रेटरी आनी ट्रेजरर म्हणून काम करता. तेज्या उपरांत दीपक वांयगणकर, राजेश वांयगणकर आनी शैलेश वांयगणकर हे 3 मेंबर जाले 1995. आनी तेज्या उपरांत म्हाज्या सारको मनीस पळय ह्या इन्स्टिट्यूटान येयला 2014 सालांत. आनीक एक 3 मनीस ह्या इन्स्टिट्यूटान येवन एज अ मॅनेजमेंट म्हणून हे इन्स्टिट्यूट चलोवपाचो प्रयत्न केला. तशेंच आयको येता तुमकां
आताच्या 16 मेंबरा बद्दल मागीर नवीन पळय मॅनेजमेंटाचे मेंबर कोण जाले त्यांची नांवां तुमकां सांगली. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग ह्या फावंडर्स 16 मेंबर असले पळय पयले आनी मागीर थोडे जवळ जवळ 95 उपरांत पळय तेज्या बरोबर आनी टील इवन 2019-20 परून काम करणारे कर्मचारी ह्या इन्स्टिट्यूटाचे टीचर्स हेंचो सुद्धा हे इन्स्टिट्यूट उबारपाक महत्वाची भूमिका आसा. सर्वप्रथम आसा हनुमान नार्वेकर आसा, हांगा वासुदेव आगरवाडीकर आसा, शीला वेर्णेकर आसा, विश्वनाथ चोडणकर आसा आनी तशे कितलेच शिक्षक आमच्या मदेगार हांगर ना ते आयज, पूण हे इन्स्टिट्यूट डेव्हलप जावपाक तेंचो खूब महत्वाचो वाटो आसा. हितून इवन तेंच्यांनी स्वताचे जीपीएफ म्हणजे ग्रॉस प्रोविडंट फंड हो सेविंग आसता, रिटायरमेंट जाल्या उपरांत टिचराक मेळटा, तेणी काडूंक मेळटा तो केन्नाय आपले घर बांदता, आपले भुरग्याचें लग्न बीन जाता आसतना. तरी हेंच्यांनी आपल्या भुरग्याच्या लग्नाक न्हू हेंच्यांनी ते ग्रॉस प्रोविडंट फंड सुद्धा इन्स्टिट्यूट उबारपाक लागून आपल्या जीपीएफांसून सुद्धा पयशे दिल्लेले आसा. विटनस हेका इवन हनुमान नार्वेकर आसा, सुदेश कोचरेकर आसा, वासुदेव आगरवाडीकर आसा, हेंच्यांनी आपले स्वताचे सॅलरीनसून जीपीएफांसून पयशे दिवन हे इन्स्टिट्यूट उबारपाक खूब प्रयत्न केल्लेले आसा. तशेंच 2 टिचर्स आनीक आसा आमच्या मदेगार, दॅट इज विजया आनी मीना. विजया वांगणकर आनी मीना आगरवाडीकर हेंचो सुद्धा रोल हे इन्स्टिट्यूट डेव्हलप करपाक एक वेगळ्या प्रकारचो आसा. सांगूंक सोदता की शिक्षक आजी आनी माजी आतां पळय आसा पळय जे रिटायरमेंटाक आमी 2-2.5 वर्सांनी रिटायरमेंट जावपाचे आसा, सुदेश कोचरेकर जावं आशा वलवयकर आनी हे रिटायर जाल्लेले आमचे स्टाफ जे येयल्लेले आसा हेंच्यांनी प्रत्येकान हे इन्स्टिट्यूट उबें करपाक लागून महत्वाची भुमिका बजायलेली आसा. ते जे हांगर आसा पळय तांकां पुन्हा एकदां म्हणटा हांव तुमचे वचून ताळयो मारून घे तेंच्यांनी, कित्याक आयज तेंच्या खातीर इवन म्हाज्या सारक्या मनशाक कितें हांगर करपाचो, नवीन कितें करपाचें आमकां पुन्हा एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. तो जावन चेअरमन, हांव जावन ऑर हेडमास्टर, आमी तिगूय जाण सद्या एक वेगळ्या प्रकारान हांगर मेळून काम करता. सो हांगर आमकां ही संद मेळटा ह्या लोकांक लागून. ह्या लोकांनी हे उबें केल्लेलें आसा आनी हे उबें केल्लेलें आसा पळय ताका कशें पॉलिश करून आनीक फुडें कशें व्हरपाचो पळय हो आमचो प्रयत्न आसा. तशेंच आयच्या दिसा हांव इवन आय हॅव टू रिमेंबर रुडॉल्फ जो ही इन्स्टिट्यूट ITI चलयता, चलयता म्हणजे तो जेकब मॅथ्यू चलयता, तो जर्मनीक आसता. ह्या फॉरेनरान सुद्धा आमच्या शिवोलच्या भुरग्यांक लागून, बार्देशाच्या भुरग्यांक लागून वयर सरपाक लागून हे इन्स्टिट्यूट उबारपाक लागून सुद्धा खूब हातभर लायलेलो आसा. रुडॉल्फ जो हांगर ना पूण केन्ना ईमेल बिमेल धाडटा म्हाका तो, आनी जेन्ना इंडियेन येता आमी ताका रेगुलरली हांगर मेळटात हे कॅम्पसान येयलो की तेजो सुद्धा महत्वाची भुमिका आसा. तशेंच एक्स स्टुडंट ह्या इन्स्टिट्यूटाचे जे एक्स स्टुडंट इवन लॉटरी सुद्धा इकून भोंवलेले आसा. रिकॉर्ड पळय आसा ह्या इन्स्टिट्यूटाचे, सर्टन रिकॉर्ड्स आर व्हेरी क्लियर. हे एक्स स्टुडंट लॉटरी आख्ख्या गोंयभर आतां लॉटरी विकता आनी तेन्ना लॉटरी विकता हितून फरक आसलो. हे भुरगे इन्स्टिट्यूटाचे टिचरा बरोबर भुरगे आनी म्हाका दिसता हांगा 2-3 तरी टीचर अशे आसा की ते भुरग्यां वांगडा बरोबर वयताले. तो जाण एक सुदेश कोचरेकार, हनुमान नार्वेकर, वासुदेव आसा, वासुदेव आगरवाडीकर, विश्वनाथ आसा, हे त्या भुरग्यां बरोबर आसताले. सुदेश म्हाज्या स्पान इवन एज अ स्टुडंट म्हणून काम केल्लेलें आसा की टिकेटी लॉटरीच्यो आख्खे गोंयभर भोंवन विकून तेंच्यांनी पयशे उबे करून ह्या इन्स्टिट्यूटाक हातभर लायला. हांव ते एक स्टुडंट सुद्धा, हांव सगळ्यांची नांवां घेवंक शकना, खूब जाणांची नांवां खबर आसा म्हाका पूण सगळ्यांची खबर ना. ते एक स्टुडंट सुद्धा ह्या इन्स्टिट्यूटाक उबे करपाक लागून मोठो हातभार आसा. हांव तेंचे सुद्धा काळजानसून स्वामी विवेकानंद सेवा संघ कीर्ती विद्यालया कडसून तेंचे धन्यवाद म्हणटा, तेंचे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच गव्हर्मेंट ऑफ गोवा सुद्धा हे इन्स्टिट्यूट उबे करपाक लागून 18,25,000चे लोन सँक्शन केल्लेले, तितून जवळ जवळ 10.5 लाख तेंच्यांनी दिल्लेले, तेजो सुद्धा वापर जावन हे इन्स्टिट्यूट उबें जाला. आनी लास्ट 2014 पर्यंत सुरू जाला नवीन कमिटी जेणी फ्रॉम लॉट ऑफ डिफरंट लोकांक कडसून, शिवोलच्या लोकांक कडसून सुद्धा हातभार घेवन काही प्रामुख्य शिवोलचे लायक डॉक्टर सचिन गोयकर आसा. आपयलो ताका अनफॉर्च्युनेटली ह्या वातावरण थंडेच्या वातावरणात लोक खूब शीक आसा.
क्लिनीक हाऊसफुल आसा त्या करता येवंक मेळना. ह्या डॉक्टर सचिन गोयेकराचो बापूय सुद्दां ह्या इन्स्टिट्यूटाचो मॅनेजमेंट आसलो. जस्ट फ्यू डेज बॅक सुद्दां तेणी 10,000 इन्स्टिट्यूटाक दिला. हेज्या पयलीं अशें तेणी 10-20 जवळ 30,000 रुपया इन्स्टिट्यूटाक दिला. असे कितलेच लोक. एक आमचो एक स्टुडंट अमोल वालके तेणी जवळ 25 लाख मोडून 2018 चिल्ड्रन पार्क बांदून दिल्लेले. ते आतां आमकां येणाऱ्या काळात नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी फॉलो करपाक एकदम बरें पडलें आसा. सो हे सगळ्या लोकांचे ह्या इन्स्टिट्यूटाक उबे करपाक लागून प्रयत्न आसा. आनी आयज हांव एक मान टायट आनी बरो नेटान रावला. मुद्दाम हो ब्लेजर सुद्दां मुद्दाम घाला हांवें कित्याक लागून टू मार्क अ रिस्पेक्ट फॉर दीस पीपल. ह्या ज्या लोकांनी पळय फावंडर मेंबरांनी जो जांग भास्कर गाडगील, जो जांग पंढरीनाथ वांयगणकर, जो जांग विठ्ठल शिरोडकर, जो जांग पंढरीत गोलतेकर, तो जांग लक्ष्मण नायक, तो जांग रामचंद्र सालगांवकर, असे कितलेच लोक आसा पळय ते जांग एक्स स्टुडंट, ते जांग ह्या इन्स्टिट्यूटाचे एक्स टिचर्स. अजुनूय एक टिचराचें नांव विसरलां हांव सांगपाक तरी. विश्वनाथ म्हणून एक टिचर आसा, विश्वनाथ आजगांवकर. अजुनूय ते फाटले माड लायला पळय न्हू, तो मोठ्या हितून म्हणटा की हे माड आपणीन लायलेले. इन्स्टिट्यूटाची प्रॉपर्टी म्हणटकूच ते इन्स्टिट्यूटाचे माड, पूण तेणी आपणीन लायलेले. आयज ते माड येदे व्हडले जाल्ले आसा की नाल म्हाका दिसता आमी वर्सा 3-4 फावटी ते माडाचे नाल काडटा. हे सर्व लोकांक हांव ह्या फावंडेशन दिसा निमतान सगळ्यांचे तीव्र अभिनंदन करता, अभिवादन करता. तांकां वेगळे प्रकारे शिक्षण दिवपाचे जी आयच्या काळाची गरज आसा. इनफॅक्ट सांगपाक आमी अजुनूय खूब फाटी आसा. अशे फॉरेन देश पळोवशी तर ही पॉलिसी भुरग्यांक पळय कितें दिवंक जाय, पयले कशे पद्दतीन शिकूंक जाय, ह्यो पॉलिसी 10-15-20 वर्सां पयलीं बाकीच्या कंट्रीनी सुरू जाल्यो. आमी फाटी आसा. आनी आमचो व्हडलो एक प्रॉब्लम म्हणटा पळय ती आमचें ह्यूज पॉप्युलेशन. स्कुलांनी खूब भुरगे आसा, त्या खातीर हें धोरण फुडें व्हरपाक खूब त्रास जाता कशें दिसता म्हाका तरी सरकाराक. पूण आमचे सारके इन्स्टिट्यूट जवळ जवळ 600 भुरगीं आसा. हे इन्स्टिट्यूटान हें धोरण फुडें व्हरपाक कांयच हरकत ना. आमी मॅनेजमेंट आनी इन्स्टिट्यूटाचे टिचर्स एक रावले जाल्यार हें धोरण इजली फुडें व्हरों येता. आनी हें धोरण फुडें व्हेलें तर जाल्यार येणाऱ्या पिढीक हेजो फरक पडटलो. सांगपाक थोडक्यात म्हणजे हे धोरणाचो एकूच मुद्दो आसा. भुरगो 3 ते 7 वर्सां म्हणजे तेजे 1000 3 ते 7 वर्साच्या काळात 1000 दीस आसता. जवळ एक्चुअली दॅट इज 1085 डेज 85 डेज सायडीन दवरा. 1000 दीस आसा पळय, हे भुरग्याचो मेंदू डेव्हलप जाता, भुरग्याचो ब्रेन डेव्हलप जाता. आनी हो ब्रेन डेव्हलप करपाक डायरेक्टली ABCD 1 2 3 हे शिकोवपाची गरज ना. हे सायंटिफिकली प्रूव्ह केलेले आसा. भुरगो 3 वर्सां 2.5 वर्सां एका प्ले एक्टिविटी गेमी खेळोन भुरग्याचो मायंड कसो डेव्हलप करपाचो पळय न्हू, हो एक प्रामुख्य मुद्दो आसा लो लेवल एज्युकेशन. आनी हो मुद्दो आमी इम्प्लिमेंट करूंक शकता. आमच्यो 5 टिचरी स्पेसिफिकली आमी अपॉइंट केल्या ह्या नवीन वर्साक, स्पेसिफिकली टू सी दॅट ह्या पद्दतीन भुरगो तयार जावपाक. आनी तांकां 2 सहकारी आसा, म्हणजे जवळ जवळ 7 स्टाफ आसा आमचे कडेन ही पॉलिसी फुडें व्हरपाक. ह्या 7 स्टाफांक और ही पॉलिसी फुडें व्हरपाक अजून पर्यंत गव्हर्मेंटाचो आमचे कडेन कांय ग्रांट बी तसो ना. पूण इन्स्टिट्यूट जबाबदारी घेवन येणाऱ्या काळान पयलीच तयारी करून भुरग्याक पळय जी बरी गजाल आसा पळय ती पयली कित्याक दिवची न्हू, हो प्रयत्न. कित्याक आयज आमी म्हणटा की पळोवया फुडल्या वर्सा खंयच्या बाकीच्या इस्कुलांनी करूंक ना, भुरग्याचें लुकसाण जाता, भुरग्याक लुकसाण जावंक फावना. हो प्रयत्न. आनी ह्या प्रयत्नात भुरग्याचो कसो मायंड क्रिएटिव्ह स्किल्स म्हणटा पळय, देर इज समथींग कॉल्ड एज वॉट हॉलिस्टीक डेव्हलपमेंट. म्हणजे 4य पद्दतीन भुरग्याचें डेव्हलपमेंट जावंक जाय. सोशल बाबतीन समाजान कसो वावरूंक जावो, इमोशनल बाबतीन आपले कशे बिहेवियर आसूंक जाय, आनी मायंड मेंटली कसो प्रिपेर जावंक जावो लर्न करपाक. त्या खातीर इवन आमचो बॅनर आसा पळय तेजेर सुद्दां बरयलेलें आसा किड्स मस्ट प्ले. भुरगो खेळोंक जाय पयलो आनी मागीर तो शिकतलो भुरगो. आनी त्या खातीर आमचे सरपंच साधन सुद्दां जवळ जवळ 4 रूम आमचे आसा पळय ते वेल इक्विप्ड आसा. म्हाका दिसता जवळ जवळ सगळे पेरंट्स हांगर बशिल्ले आसा पळय तेंच्यांनी ते पळयलेले आसा. तशेंच चिल्ड्रन पार्क आसा फाटल्यान आमचे ते सुद्दां वेल इक्विप्ड आसा. तशेंच आनीक आमी नवीन टूल्स क्रिएटिव्ह टूल्स जे भुरग्यांक लागतले येणाऱ्या काळात हे सगळे हाडपाची आमचे कडेन आमी तशी तयारी केल्लेली आसा. थोडे गजाली आमी ऑर्डर केल्लेले आसा, थोडे आमी प्रामुख्यान ह्या टिचरांक सांगलेले आसा.
तशेंच आनी सांगूंक सोदता की कीर्ती विद्यालय न्हिदून उठूंक ना आनी सांगता की आमी आयज नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी सुरू करता सगळ्या पयलीं ना. 2 वर्सां पयलीं ह्याच हॉलान नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीचे सेमिनार घडोवन हाडलेलो आमी संपूर्ण गोंय राज्याच्या टिचरांक आनी हेड मास्टरांक 2020 हाडलेलो. सर्वप्रथम खंयच्याच इन्स्टिट्यूटान करूंक नासलो. म्हणजे 2020 आमचे प्रयत्न चालू आसा. ह्या मदल्या काळात ह्या इन्स्टिट्यूटाक समाजातले आणि गोंय राज्यातले सर्वश्रेष्ठ शिक्षण तज्ञ रमेश सप्रे, पांडुरंग नाडकर्णी, अनिल सामंत यांच्या सारखे लोक कितलेशेच हांगर येवन उलोवन गेले, इन्क्लुडिंग तितून रामदास केळकर असे कितलेच लोक ह्या भुरग्यांक आणि टिचरांक मार्गदर्शन हे पद्धतीन करून गेल्ले आसा. तशेंच आमचो 8 वर्साचो तर प्रोग्रेस रिपोर्ट काढलो. इनफॅक्ट प्रोग्रेस रिपोर्ट एक बुकलेट आमी आमचो प्रिंट आयज करपाचे असले. अनफॉर्च्युनेटली जो पळय प्रिंटर हो कर्नर आसलो पळय ताका कोविड बाधा जाले. लास्ट 10 days ही इज हॉस्पिटलायज्ड, जस्ट रिकवर्ड फ्रॉम हॉस्पिटल 4 days बॅक. शेरल म्हणून आमचे डायगो प्रिंटर थंय आसता ते अनफॉर्च्युनेटली कुड नॉट रिलीज इट. पण आमचे 8 वर्साचो पळय हो प्रोग्रेस रिपोर्ट आसा इन्स्टिट्यूटाचो. प्रत्येक स्टेप आसा पळय हे वेगळे पद्धतीचे स्टेप आसा. प्रत्येक स्टेप आसा पळय ते भुरग्याचे वेगळ्या पद्धतीन डेव्हलपमेंट जावपाचे, तितून इवन टिचराचे वेगळ्या पद्धतीन डेव्हलपमेंट जावपाचो हो प्रयत्न आसा. 1969 जे कितें यूज जाल्ले त्या टायमार त्याच्या लागून आमी आयज हांगासर आसा. पूण चडांत चड हांव आमचे पयलीं फावंडर्साचो आभार मानता. आनी तुमकां सगळ्यांक आयच्या फावंडेशन दिसाची उर्मित परबी दिता. आल्बर्ट आयन्स्टायन म्हटलेलें everything great in the world happens only because someone does more than he has to. हांगा someone हे आमच्या फावंडर्सांक लागता. तेंच्यानी त्या टायमार कितें यूज जाल्लें ताका लागून आयज आमचे इस्कॉल आमचे कडेन आसा. एक स्कूल स्टार्ट करप एक फकाणाची गोश्ट न्हय. ती बी 1969 गोंयांत स्वतंत्र 7 ते 8 वर्सां जाल्ली. त्या टायमार तेंचे एक विचार येयलो. तो बाब गाडगीळ म्हूण, पंढरीनाथ वांयगणकर म्हूण, शिरोडकर म्हूण, पंढरी कोलतेकर म्हूण सगळ्यांनी मेळून एक विचार आयलो तेंच्या मनान. हे मनीस आसले हे एका हितूंतल्यान आसले, एका जाग्यार नासले, डिफरंट जाग्या वयले आसले. बट तेंच्यांनी एके कडेन येवन एक संस्था स्थापन केली स्वामी विवेकानंद सेवा संघ, जे हे इश्कॉल चलयतात. ते इश्कॉल स्टार्ट करपाक तितके सोंपें नासलें तेंकां. पयलो प्रश्न आसलो जाग्याचो. हेड मास्टरान सांगला हांगा थंय क्लासीक घेवन रेंटाक घेवन इश्कॉल स्टार्ट जाले. हांवें तर आयकलां की त्या टायमार टिचर ह्या क्लासीन वचपाक सुद्दां सायकल यूज करतालो. दुसरो प्रश्न आसलो फायनान्स. गव्हर्मेंट इनिशियली कोणाक फायनान्स दिनासलो. मागीर केन्ना हळू गव्हर्मेंटान एड दिले तेन्ना ते मातशें सुदारीत जालें मागीर हें. आनी तिसरें आसलें आमकां टिचर्स. आमचें गोंय नवीन लोक स्वतंत्र जाल्ल्यार चड टायम जावनासलो लिबरेशन जाल्ल्यार आमचे कडेन टिचर्स मेळनासले. सो टिचर्स आमकां गोंया भायर हाडचे पडटाले. आनी त्या टायमार ते खुबशे टिचर आमचे गोंया भायर आसले. गोंया भायरचे येयले तेंच्यांनी खूब सहकार्य केलें आमकां. आतां पयशे ना म्हटल्यार बाबा ते भायले लोक येतात, टिचर्स येतात, तेंचो जेवणाचो प्रश्न आसता. अशें की म्हाका खबर आहा त्या कोतान खंय तरी हांगा शिवोलेन एक दुकान, ग्रोसरी दुकान तेंकां एक हे केल्लें आसा ज्या जाग्यार ते स्टाफ मेंबर कोण हे जेका आमी अपॉयंट केल्ले पळय तेंच्यांनी वचून थंय आपली जेवणाचें कितें सामान घेवपाचें आनी तें बील त्या टायमारले मॅनेजमेंट ते फारीक करताले. आनी खरेंच हांव अभिनंदन करता की तेंच्यांनी त्या काळार जितके त्रास वचून सुद्दां ते इश्कॉलाक निमाणे पर्यंत रिटायर्ड आसा हांगासर आशिल्ले. आनी तेंच्यांनी इतकी जी मेहनत घेतली इतक्या वर्सां गेली 50 वर्सां तेच्या पयलीं ती आमकां आयज ही बिल्डींग आसा. ही बिल्डींग सांगला तशें आमच्या स्टाफाचो खूब व्हडलो रोल आहा, आमच्या स्टुडंट्साचो रोल आहा, आमच्या वेल विशयाचो रोल आहा. तेंच्या सगळ्या सहकार्यान ही आमचे कडेन आयज एक व्हडली बिल्डींग आमच्या फुडल्यान आसा जेका जे आमी बऱ्यांतले बऱ्यो सवलती दिता. आतां तेंच्यांनी जे स्वप्न पळयल्लें की शिवोलेच्या भुरग्यांक शिक्षण मेळपाक जाय, स्पेशली गरीब भुरग्यांक, ते साकार करपाचें काम आतां आमचें आहा. आमचे कडेन इतके रेडीमेड आतां बिल्डींग आसा तेचेर फक्त आतां कितें म्हणटा कळस चडोवपाचो आमचें काम. आनी हें काम आमचें हें चालू आसा. 2013 जेन्ना हांव फूल स्विंग मॅनेजिंग कमिटी मॅनेजमेंटाक आयलो, म्हाज्या कडेन परमानंद मांद्रेकर हो म्हाजो फ्रेंड, तो सुदेश, हे आमी इतक्या वर्सांक आतां इस्कॉलाक लागून जे आमचे स्वप्न पळयल्ले आहा पळय ते फुडें व्हरपाक अशेच प्रयत्न चालू आहा. आतां म्हणटा आमचो तो बूक प्रोग्रेस रिपोर्ट तो आमचो रेडी जावंक ना. पूण सांगपाक दिसता की रिपोर्ट ना सुद्दां जे कितें डेव्हलपमेंट जाला आमकां
आमच्या दोळ्यांनी दिसता हांगासर. आता एड्युकेशन पॉलिसी कितें आहा ती म्हाका सांगपाची गरज ना, ती आमचे परमानंद मंत्र्यान तुमकां ऑलरेडी सगळी एक्सप्लेन केल्ली आसा. म्हाका एकूच सांगूंक दिसता, आमचे कीर्ती विद्यालय जरी आमी म्हणटा तेका एक हे सेयींग बरें लागता, मुर्ती ल्हान आनी कीर्ती महान. सो हे इस्कॉलाक आमी वयर व्हरपाक, फुडें व्हरपाक, हेच्याकून वयर उंचाय व्हरपाक आमकां सहकार लागतलो, आमच्या टिचर्साचो, आमच्या स्टुडंट्साचो, आमच्या मॅनेजमेंटाचो आमकां सदांच सहकार्य आसतलो, आमच्या वेल विशेसाचो. सो हांव आतां एक विश्वास दवरता की आमकां वरचो सहकार्य सदांच लागतलो. So here is Samiksha Kole for securing 86%, getting the first rank. I'd like to request our chief guest to give away the memento to Miss Sanjana Singh for securing 79%, getting the second rank. For securing 76%, getting the third rank. I request the parents to come along. Now I request our chairman to give away the prize to Miss Ambika Vishwakarma for securing 76%, getting the third rank. Okay, I'd like to request our headmaster to give away the prize to Miss Sampada Shirorkar for securing 76%, getting the fourth rank. Please, parents, come along.